नमस्कार समीस दर्शकांक माये मोगाचो उर्बे बरी ते येवकार आनी परत एकदा नमस्कार. इश्टानो, आज नवरात्रीचो 6वो रंग पांचवो रंग म्हळ्यार सैमा कडेन नातें जोडपी सांगता आमकां आनी आमकां भरभरून दिवपाचो संदेश हो रंग आमकां दिता. इश्टानो, आज आमचे कडेन जी अस्तुरी आयल्या, जी कर्तृत्वी कन्या आयल्या, ती एक तडफदार व्यक्तिमत्व आणि तिचे व्यवस्थापन, ती सगळी मांडणी एक बायल म्हणून म्हाका आकर्षित करता. आज खास तांकां आमी आमंत्रण केलां. मृणालबाई वाळके, नमस्कार. नमस्कार. मृणालबाई, तुका पळयतकच म्हाका सदांच तुजे विशीं एक अभिमान तर आसाच आनी आदरय आसा. आनी ह्या नवरात्रीच्या एका शुभ मुहूर्ताचेर आमी कांय बायलांक आपयल्या. तातूंत तुमकां खूब त्रास करून आमी हांगा आयिल्ले आसा, कित्याक कामाच्या हातून तुमी आयिल्ले आसा. तुम्ही नवरात्रां कशी एन्जॉय करता? नवरात्रा आमच्या घरान एक व्हेरी स्पेशल सेन्स इज अटॅच टू दिस कल्चरल फेस्टिवल. म्हज्या वडिलांचो देव वो तुळजाभवानी. सो ल्हानपणा पासून नवरात्र इज लायक फॉर अस अ फाउंडेशन ऑफ अ कल्चरल सेलिब्रेशन. सो खूब वर्ष आम्ही ही जर्नी अशी करत आलो आहे. आणि नवरात्रामध्ये म्हणजे एकदम एक्स्ट्रीम जातो आम्ही थोडंसं. म्हणजे नॉनव्हेज नाही खायचं किंवा नाही खायच्यापेक्षा की घरात आम्ही कांदा लसूण हे पण नाही करत. आमच्या घरातले कांदा लसूण सगळे ह्या 9 दिवसामध्ये नाहीच होतात. प्युअर सात्विक जेवण. तातून सकाळच्यापासून संध्याकाळपर्यंत पूजा असते. सकाळची नैवेद्य चडटा देवाक, सांजचो नैवेद्य चडटा अशें. सो इट्स लायक अ ह्यूज सेलिब्रेशन फॉर अस. घरांतल्यान भायर जाल्यार आमी कांयच खायना ह्या 8-9 दिसांनी. आनी नवचंडीचो आमच्या घरान पाठ आनी हवन आसता. सो इट डिपेंड्स ऑन वीच डे द भटमाम जसो सांगता तशें त्या प्रमाणे आयदर षष्ठी सप्तमी अष्टमी खंयचोय दीस जो सगळ्यां खातीर हें आसता तो बरें एक 10-12 भट आसता घरान. सो इट्स अ व्हेरी येस इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट फेस्टिवल फॉर अस. आनी इट इज बीन सेलिब्रेटेड फॉर ओवर द इयर्स. लायक आय कॅनॉट इमॅजिन नॉट बींग अ पार्ट ऑफ नवरात्री. यंग आसतना मागीर तेन्ना दांडियाक वचप, गरबा खेळप, म्हणजे ते सुद्दां आमी रातभर करून सुद्दां वी यूज टू फॉलो ऑल दिस रिच्युअल्स एंड ऑल. सो इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हणजे तुझ्या हातून ल्हानपणापासून आनी अजूनय तुमी ते वी फॉलो इट. वेज जेवता न्हू? हय हय, आमचो हीच करता आमी नवरात्री. आनी ती एप्रिलान येता ती करता. खरें नवरात्रा म्हळ्यार हो अस्तुरेचोच एक उत्सव आसा, तांचोच एक सन्मान आसा. आनी हांव जेन्ना एका बायलेक एका वेगळ्या पदाचेर पळयतां आनी तुमकां फट दिसतलें की हांव वचून ताका पळयतां ती कशी कॅबिनान बसता, किंवा सुनीता सावंत किंवा महिला आयोगाची अध्यक्षा, की बायलां जी आयल्या पळय ती खूब उसरां आयल्या. 100 वर्सां पयलींची बायल आनी आयची बायल तो फरक आसा पळय. आनी सगळें हें करून ती हांगा आयल्या. कारण हांव सदांच म्हणटा बदल्ली ती बायल, दादलो बदलूंक ना. जी रांदचे कुडीन पळय बायल आशिल्ली ती आज आकाशांत पावली विमान घेवन. दादलो तसोच आसा. म्हणजे जशें ताका हें केल्यार त्या पद्दतीन ती शक्त आमचे कडेन आसा. तूं आज जनरल मॅनेजर म्हणून काम करता आमच्या हेंचेर. आनी त्या शिवाय तूं PROय आसा सेमाचें. म्हणजे येदो व्हडलो पोस्ट काम इतलें. तूं हांगा मेन पावपाची तुजी जर्नी कशी? सगळ्यान व्हडली गजाल म्हणजे आमच्या घरान किंवा म्हज्या आज्यान, म्हज्या आवयन, म्हज्या फॅमिलीन वीच हॅज इन्स्टिल्ड इन अस इज यू शूड लर्न. यू शूड नेवर स्टॉप. And no work is substandard work. It might be any work. आणि जो जे काम तितल्याच हिरिरीन आनी तितल्या म्हणजे केन्ना केन्ना झाडू मारप ही सुद्दां एक कला आसा. ती सगळ्यां कडेन जायना, कळ्ळें? सो ईच वन इज एक्सपर्ट इन देअर ओन फिल्ड्स. सो ओवर द इयर्स वी वर नेवर रिस्ट्रिक्टेड. आमी तिगूय चलया. सो आमच्या घरान 3 भयणी. म्हणजे my father is a only child, my grandfather is a only child, and we are 3 daughters in the house. And right, my grandfather was so progressive in thinking about, म्हणजे तेन्ना म्हणजे 35-40 वर्सां फाटीं सुद्दां, की he never treated us as a म्हणजे तूं हें अशें करप ना,
but there were always some rules and regulations for us as a girls. So अशें नाशिल्लें की आमकां जेवण करपा येना ना, आमी जेवणूय करपा जाय. आमी सगळे जे रुटीन रिच्युअल्स आसा ते फॉलो करपा जाय. बट एट द सेम टायम यू हॅव टू बी प्रोग्रेसीव इनफ शिकूंकूय जाय. टू एक्सेप्ट द चेंज इन द सोसायटी. ताज्या प्रमाणे तुजें शिक्षण आसत, तुका नोकरी करप आसप, हे सगळे. सो माय जर्नी वॉज नेवर रिस्ट्रिक्टेड, ऑर माय फादर एंड मदर ऑर माय ग्रँडपेरंट्स दे नेवर रिस्ट्रिक्टेड मी टू टेल मी ना तुवें हेंच करपा जाय, अशेंच करपा जाय, तशें ना. You explore your journey. So I started I did my 12th as a science pass out. After 12th I joined art college. So I have been a BFA graduate. 5 years I did that. After that I joined my family firm. We were doing a component printing. So I went into a printing, designing. Then with the background of art and all these things, it went further. मागीर थोडेसो म्हणजे स्वताचोच बिझनेस असल्यामुळे बिझनेस डेव्हलपमेंट कशें करप, ISO कशें करप, स्टँडर्ड्स कशें मेंटेन करप, तातूंत इल्लें म्हणजे अशें जालें. मागीर लग्न जालें उपरांत घोव खंय वता थंय आमी इट्स लायक टुगेदर वचचें पडलें ना. अशें म्हणजे कितें फोर्स नाशिल्लो. बट वी बोथ एक्सप्लोर्ड. माय हजबंड इज ऑल्सो व्हेरी he is not also a restrictive. म्हणजे I have been lucky enough to have a amazing family म्हणू शकता तुम्ही, जो कणखररित्या फाटी उबे रावतात पळय तशी फॅमिली आसा. आनी एका बायलेक तशी फॅमिली मेळप इज लायक हांव देवा कडेन मागता की थँक्यू व्हेरी मच फॉर वॉट एवर ही थॉट अबाउट. म्हणजे हांव केन्नाच ना. म्हणजे आमी अशें आतां हांव आतां म्हज्या घोवा बरोबर जेन्ना आमी भायर गेली, सो वी वेंट टू बँगलोर. We worked there. We were moving in like we were more like कितें म्हणटात ते backpackers म्हणटात न्ही तशें. So explore different things. So I joined event management. थंयच्यान हांवें IT join केलें. So I learned about networking and I learned about tech support. From there I moved into admin. Then I went into HR. And slowly when I came back, then I was also working in Goa. My son was born, and then I decided it's now time to come back to your own land. कित्याक जो गोंयान जी आपलेपणां मेळटा ते कितलेंय जावं ते भायर जायना. सो इट्स ओके. म्हणजे मे बी यू आर नॉट व्हडलें नाका, पूण एक सुंदर घर, शान फॅमिली, घरान गेल्या उपरांत एक ते आसता न्ही आपलें, हय एक सुशेग आसता, सिक्युरिटी आसता, ती तुका गोंयान मेळटा. सो मी एंड माय हजबंड वी लेफ्ट एवरीथींग आउटसायड एंड वी केम बॅक टू गोवा आफ्टर माय सन वॉज बॉर्न. एंड देन आवर जर्नी स्टार्टेड स्टील लायक दीस. एंड देन इवेंच्युअली आय जॉयन CM ऑफिस. थंयच्यान मागीर विथ द पयलीं ESGनूच हांवें थोडे दीस काम केलें. मागीर हांव CM ऑफिसान जॉयन जालें. देन आय अगेन गॉट पोस्टेड इन टू ESG. So when I sit on that chair today, I know lot of things. Okay, so ashe na ki baba, I know designing. I know what is a website happening. I know what the technology is working on. I know, but this is not through the education. It is through the practical knowledge. आणि तुका कितली आवड आसा ते शिकपाची. म्हणजे एका टायमार हांव सदांच चिंत्ता की हांवें समज म्हणिल्लें की ना हांव एक आर्टिस्ट, हांवें टॅक्निकल कित्याक पळोवपाचें, कित्याक शिकपाचें. मे बी टुडे आय वूड हॅव नॉट बीन बेनिफिटेड, ऑर टुडे आय मे नॉट हॅव बीन ॲट दीस पोझिशन वेर आय डोंट फील लेफ्ट आउट. कळ्ळें, म्हणजे तो नॉलेज न्ही समहाव ऑर द अदर. सो आय थिंक वॉट एल्डर्स टेल यू इज रायट. नेवर स्टॉप लर्निंग. समहाव डावन द लायन in your life, this is your faith which collaborates together to bring you to a certain level. तेच फक्त हांव आर्टिस्ट म्हणून आशिल्लें कदाचित it would have not been the right kind of thing, but because administratively I had so much of experience in the various fields, it became very easy for me to manage. पण आता तूं जनरल मॅनेजर म्हणून आसा. आतां व्हडलें म्हणजे आंतरराष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल, इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल, ताचे तूं मॅनेजर. हे सगळें मेंटेन करपाक बुद्धी आनी ताकद कशी? ना, हें सगळें मेंटेन करप
एकट्या मनशाचें काम न्हय. ओके, that's see so basic thing for me. CM आसा. Yes, basic thing for everything is you have to have a very good support at the helm. म्हणजे जो तुका ड्रायव्ह करता, जो तुका सपोर्ट दिता, जो तुका सांगता येस गो अहेड आमी आसा. So CM sir is the chairperson and he's been very cooperative. म्हणजे to a level like he's too much of a people person. म्हणजे जो सपोर्ट ते दिता and he views personally speaking whenever I take something, जेन्नाय खंयचो प्रोजेक्ट बी कितें समज करपाचें आसत, we have difficulties, we have to plan a lot, but then it is okay because I know that helm is telling me yes, we can do something better, we can work something better. It takes time, but हांव केन्ना चिंता समज वयर सपोर्टूच नाशिल्लो जाल्यार आमी हें करपाक पावचीच नाशिल्ली. And the way he supports his employees is very I thank God for having some amazing bosses in my life, and you know, like it's a blessing. A blessing. बऱ्या मनशा बरोबर काम it is a blessing where no one is pulling your leg and telling you not to do it. हय, तुका सांगतात ना चल फुडें चल, आय एम देयर. आनी एका बायलेक म्हणजे एक बायल जेन्ना ह्या पोस्टार जाता हांव खूब वाचता किंवा इंटरव्यू पळयता की वयले आसा ते येद्या पोस्टाचेर तांकां त्रासूय जाता आनी सहकार्य दिता. म्हाका सगळें सहकार्य चड मेळटा आसतलें. I don't know whether it is because I'm a lady or not. तशें त्या हातून हांव वचना, पूण टीम सगळ्यान व्हडली गजाल आसता ती टीम. एक मनीस कांयच करूं शकना. खूब विचार आसता म्हणजे म्हाका व्हडलें कितें करपाचें आसता, पूण तें करपाक समज तशीच तुजी टीम ना जाल्यार तें शक्य ना. आनी अगेन I don't know how many times I would say I will thank God for it. आतां तुमी फिल्म फेस्टिवल केलो, तातूंत म्हजेंय फिल्म आशिल्लें आनी हांव अशें तेन्ना तुमकां म्हणिल्लें हांवें सगळ्यांनी म्हळें की मिनी इफी कशी म्हणून तुमी जो आमकां गोंयच्या डायरेक्टराक किंवा प्रोड्युसराक जो मान सन्मान दिलो हांवें पयले पासून आसा 97 पासून ते आतां मेरेन म्हणजे तो प्रवास चालू आसा. म्हणजे फिल्मां आसता, इफिके आसता, पूण ओनूचो जो जालो न्ही तो एक भव्य दिव्य आशिल्लो आनी खूब आमकां रेड कार्पेट आशिल्ली. म्हणजे पयलीं इफीक आशिल्ल्याच मेळटालो, हातून ना. हे सगळें आयोजना करपा फाटल्यान कशा तरेचें तुमी हें केलें? तें सांगता पोस्टर सगळे मारले आमचे. ते सगळे you should give the credit to the team. कळ्ळें? सो आय हॅव अमेझींग टीम. अमेझींग म्हणजे आय कॅन पॉयंट ब्लँक दोळे बंद करून तांकां समज सांगत न्ही, केन्ना म्हाका तांकां सांगचें सुद्दां पडना, ना मॅडम जालें, ना मॅडम केलें. एंड आय फील सो म्हणजे केन्ना हांव चिंतता की इज इट पॉसिबल टू रीच दीस लेवल इफ आय डिडंट हॅव सच अ अमेझींग पीपल विथ मी टू रीच. and the उद्देश जेन्ना एकदम क्लियर आसता सगळ्यांचो की इट इज नॉट पर्सनल एंड इट इज मोर अबाउट द ऑर्गनायझेशन. सो आमी म्हणटा न्ही ऑर्गनायझेशन फर्स्ट, सो आय हॅव एंड स्टेट फर्स्ट अशें आसा पळय. ते हे दोन मोटो घेवन चलपी म्हजी टीम आसा एंड आय लायक इट. आय जस्ट लव माय टीम म्हणटात. आनी टायम टू टायम ईमेल तुमचो येता, मागीर तुमचें हें येता, आमी सगळें वेवस्थीत तुमकां अमकें रेड कार्पेट आसतली, अमकें आसता, वतगीर थंय च्या पाणी इतलें सगळें हें करप तितलें सोंपें नाशिल्लें. म्हणजे ह्या फावटी खूबच ना पळय कितें आसता, यू हॅव टू इवॉल्व. हें तरी कांयच ना, आमकां आनीक खूब कितें करपाचें आसा. सो प्रोबेबली इवेंच्युअली नाव टीम वील वर्क ऑन. सी यू हॅव टू ऑलवेज बिलीव इन रेजिंग द बार. कळ्ळें? आतां हो जो आमी सेट केला आतां फुडल्या फावटी करपाक जाय जाल्यार तो ताच्या वयरूच वचपाक जाय, ताच्या सकयल वचूंक शकना. सो ऑलवेज वेन यू थिंक यू हॅव टू थिंक इनोवेटीव, प्रोग्रेसीव एंड वीच इज मोर कंड्युसीव टू द people whom you are executing it for. ते म्हज्या खातीर म्हणून न्ही, ज्या लोकां खातीर आमी तो करता तांकां तो बेनिफिशियल आसपा जाय. ना जाल्यार ते सगळे करून तातूंत काय अर्थ उरना. आतां हांव एक कलाकार, म्हाका जर थंय योग्य सन्मान मेळटा बरें दिसता बाबा हें अशें जाता. पूण केन्ना केन्ना सगळेंच 100% आसता अशें एखाद्या एका म्हजे सारको डायरेक्टर किंवा प्रोड्युसर एखादी कंप्लेनी घेवन येता, हें अशें जावना, हें तशें जावना. त्या वेळार तुमी तांकां अशे तरेन पटयता की मागीर तो रिकाम्या हातान वचना. ही जी आसा ती कला नाही, ती कला नाही. काय आहे माहिती आहे, माझा एक बिलीफ आहे, माणसाने माणुसकी टाकू नये. ठीक आहे? माणुसकी मनात असेल ना आणि
तिथे बसून, त्या जागेवरती बसून समज आपण कोणाची मदत करू शकतो तर ती करावी, हे माझं ठाम मत आहे. आणि पटवून द्यायचं. पटवून देण्यापेक्षा समज ती बरोबर आहे. काय आहे, प्रत्येक माणूस एक एक वेगळ्या तऱ्हेने विचार करतो. ठीक आहे, ही इज स्पेशल बिकॉज ही इज दॅट पर्सन. ओके, इट इज नॉट नेसेसरी की माझं जे मत आहे तेच त्या माणसाचं मत असावं, असं नाही. त्याची कारकीर्द, त्याचे स्ट्रगल्स, what he is today is because of his journey in life, and I don't have a right to say that he's wrong or he's right. My job, if it is possible for me to extend a hand that will help him achieve his dream, and if my contribution or my team's contribution may be a significant one, if it allows him to reach that level, I think my team and me will be absolute, that would be our biggest credit म्हणतात असे. सो आमच्याकडे जो येता, आय हॅव बीन ऑलवेज टेलिंग, वी आर देर, वी आर सिटींग देर, वी आर रेडी टू हेल्प. कितें आसा सांगा, इफ इट इज पॉसिबल वी वील फायट फॉर यू. सो म्हजें मत एकदम पयलीं पासून, म्हजें टीम ऑल्सो वर्क्स ऑन द सेम एथोज की इफ समवन कम्स एंड इफ वी कॅन हेल्प देम, वी शूड हेल्प देम. यू शुड नॉट बी बायस्ड अबाउट की ना अशें कशें तशें ना, नाही, असं नाही. सगळ्यांचं ऐकून घ्यायचं, कारण प्रत्येकाचा व्ह्यू पॉईंट असतो, त्याचं वेगळं असतं. एका चलयेक जर अशें यश जोडपाक जाय जाल्यार ताणें कितें करप, म्हणजे सामान्य विचारता एक चली आयच्या काळांतलें यूथ धरुया. सगळ्यात मोठी गोष्ट, माणुसकी त्या बाईने सोडू नये. दुसरी गोष्ट, कितीही आपण प्रोग्रेसिव्ह झालो तरी थोड्या गोष्टी ज्या आपल्या कल्चरली विच आर इम्बाइब्ड इन अस, वी शूड कीप इट इंटॅक्ट. Adopting Western culture is okay, but it should not overshadow your own culture. Your own culture gives you the foundation for what you are. जालें, थकलेली बायल घरा येता आनी म्हणटा ना आपूण आज जेवण करें, फायन, बट I would prefer a lady should be like a little bit like a lady. You know, she should not leave that essence, because that is what gives her the power of who she is. आता तुम्ही आता ते नवरात्र सुद्धा सेलिब्रेट करता. सो इफ यू टेक द ईच गॉडेस ऑफ ईच डे, शी डिपिक्ट्स समथिंग. द वुमन डिपिक्ट्स समथिंग. शी डिपिक्ट पीस, balance, you know, growth, new beginning, all these goddesses which is there. अशें म्हणू शकना की देवी, no, see what she is depicting, and the woman in whole is like a superpower म्हणतात तशें. So if she maintains that, you know, aura of hers, I think her growth is there only. There is no one can stop her. No one can stop her if she keeps the essence of being a woman. She just have to maintain that. Her flow is, म्हणजे आम्ही आता म्हणतो, म्हणजे we say like we were very blessed enough to get lot of facilities, lot of म्हणजे खूप progressive community मेळ्ळी आमकां. But I have seen my great grandmother, you know, like her husband expired. She was from a rich family. However, the way she carried herself, म्हणजे तिका घर चलोवपाक जाय आतां, घोवना, घर चलोवपाक जाय, पापड लोणचें करून, that time she fend her family. You know, she made sure that her son grows up, has the education, settles himself in, and she was too progressive for that age. This was probably my grandfather was born in 1916. So imagine, he was like that era, and she survived, she fought. Why? अशें न्ही की तिणें घरदार सोडून करूं ना. She maintained everything. She was an amazing cook. म्हजी आई जेन्ना लग्न जावन आयली, ती म्हाका सदांच म्हणटाली, she was an amazing cook. She taught me what I learned today. Then my mother also got married when she was 18 years old. So she said, I know everything. I have seen my mother also like that. She was also a businesswoman. She was into politics to a certain extent. She has been an active social life.
but she never left anything unturned when it came to her family. You know, she made sure her daughters are groomed properly, they were taught properly. घरान जेवण करपाचें ती करताली. म्हणजे my grandfather was very particular how the food should be cooked. She never complained. I used to get very agitated. म्हाका तेका पळोवन खूब अशें दिसतालें की how can she do it? How can she manage so many things? And how the people in the family are not म्हणजे केअरलेस कशें, कांयच कोणाक काय पडिल्लें कशें ना अशें म्हाका दिसतालें. सो आय यूज्ड टू फायट विथ माय ग्रॅण्डफादर. हें कितें नाका आशिल्लें, तुका रगड्या वयलेच कित्याक जेवण जाय? मिक्सर आसता, मिक्सर आसा थंय शोबेक लायिल्लो कसो, तो कित्याक नाका, तुका रगड्या वयलेच काय? म्हाका तो सदां म्हणटा तुका आतां कळचें ना, तुका मागीर कळटलें म्हणटालो. सेम म्हज्या घरा माय बी न्ही, तांगे येतनाच माव बी नुस्तें हाडटालो, तें हें अमकें कर, तें तमकें कर, तें तमकें कर, आनी करतालीं, आनंदान करतालीं. हांव म्हणटा ही कशी करतालीं? आनी जेवल्या उपरांत परत पुरणपोळ्यो कर, सत्व कर, हें चालूच आसता. सामकी पापड कर, सांडगे कर, हांवें सगळें म्हणजे सदांच म्हज्या वाक भजी जे आसलो, ओके भजी ती हाजेर कित्याचेर दात्यार वांटप. आतां अजून म्हणटा तुका कांय दिसनाशिल्लें रे आईक सांगपा, ना ती करताली न्ही काय म्हणटा. करण्यापेक्षा ना मला वाटतं ऑल द लेडीज न्यू वॉट इज इम्पॉर्टंट. यू नो, लायक आतां म्हाका खबर आसा रगडो कितें, म्हज्या चल्याक खबर ना. सी, if my mother, my great grandmother had not followed those rituals, probably it would have been lost in the time. आतां आमच्या घरान आमी कंपल्शन आसा म्हजे कडेन रगडो. केन्ना हांव बसता वेट मेळटा तेन्ना चलोय बसता म्हजे कडेन, तो म्हणटा मम्मा तूं आनी कूक करूं नाका, ही चटणी दी म्हणटा, ही चटणीच बरी लागता. You know, like eventually when I went to my grandfather was particular with the food, and my mother used to get so tired, still she used to do, and she used to always say, and she used to do it with laughing. सामकें म्हणजे खुशीन करताली. नाही भाऊ ना पाहिजे, भाऊ खावचो ना, नाल्यार ताका सारकें जाय जेवण. आनी you know what, he was till 96 years old, he didn't have any ailment, कांयच ना. ताका कांयच ना. मागीर म्हाका सांगता तुका आतां कळ्ळें मगो, पळय नाल्यार तुमकां कितलो त्रास जावपाचो आपल्याक बरें नाशिल्लें जाल्यार. तें खरें. पयलींचे त्रास बरें न्ही, हेज्या पेक्षा म्हणपा लागलो. तुज्यो भयणी बी अश्योच? हय they are also like this only. So my second sister is married in Dabhar. So she's a housewife, but very meticulous housewife. आता हाऊसवाईफ इज कठीण जाला. No, जबाबदारी इतली आसता, सगळें करप. She is very precise. सामकें she can give म्हणजे run for a businessman सुद्धा ते फाटी घालपी अशें आसा ते. She is very good in managing, and she is happy in her. See, we all chose our own path, that we are all happy in that. My third sister is she's settled in US, and she's a tax consultant. She has her own firm, and so we are all in our own zone, enjoying what we do. एन्जॉय, प्रत्येक गोष्टी करता ते एन्जॉय केल्या बरें आसता. तुका केन्ना अशीं आव्हानां आयल्या, जावं सर्विसेन जावं घरा, ते तोंड दिवपाचे प्रसंग? ते येतात. तातूंत आनी कितें, that is part of fame म्हणपाक. Yeah, it has to, otherwise what's the fun in life? ते सगळे म्हणजे ह्या सगळ्या असंच एकदमच आनंदच कसं असायला पाहिजे. थोडंसं दुःख असल्या की आनंदाची किंमत कळते, आनंद असेल तर मग दुःख झाल्यानंतर मग तुम्हाला कळतं की अरे असं पण होऊ शकतं. सो तुका भोंवतकच कळ्ळें की गोंयान बाबा थंड आपलं शांत, कित्याक तूं सगळ्या बतकच तुका हांगा येतकच कळ्ळें की हें बरें. दिस इज मेंटेन कशें करता पर्सनल लायफ आनी ऑफिसान सगळें? पर्सनल लायफ आय थिंक सेम. द क्रेडिट गोज टू द फॅमिली, नथिंग टू डू विथ मी. They are always there. माझो GO is very supportive. You know, म्हणजे तू कर म्हणतो, नाही काय प्रॉब्लेम नाही, होत नाही, हां ठीक आहे, केन्ना केन्ना मातशें जाता, बिकॉज ही इज व्हेरी पर्टिक्युलर अबाउट फूड. सो ताका तें तशेंच जेवण जाय, अशेंच जेवण जाय, मागीर खंयचेंय जेवण जेविना तो, देन ही गेट्स व्हेरी, केन्ना केन्ना जाता, मागीर देन वी मॅनेज. न्ही, तूं सत्तेर ना, पूण सत्तेच्या खूब लागीं आसा. सो ते कामाचो एक ताण आसता पळय, अशें जावपाक जाय, अशें जावपाक, ताजो परिणाम जाता केन्ना घरा वतकीर चिडचिड? नाही असं नाही होत, कारण इट्स
इट्स अ पार्ट एंड पार्सल कशें न्ही ते कितें घरा व्हरपाची अशी जाता. जाता प्रॉबब्ली जाता आसत हांव म्हणटा आसत जायना आय डोंट नो यू हॅव टू आस्क आवर फॅमिली मेंबर्स की बाबा आज बायलेचो मूड कसो आसा ताजेर संक पावपाची सकच पावता अशी ना आनी साताकय पावूंक शकता बट दे मॅनेज माय प्रोग्राम आतां इफ्फीच्या वेळार जितलें हें जावपाक जाय तें जावपाक जाय कोण येता कोण वता खूब कितें आसता पळय ना तेन्ना म्हाका ते अजिबात दे डोंट ट्रबल मी आय बी ऑनेस्ट इनफ माय फॅमिली डोंट इवन कॉल मी until and unless absolutely it is required करिनात ते म्हाका कसलेच म्हणजे एडिशनल अशें तें अशें कांयच म्हाका त्रास दिना आय वूड बी वेरी ऑनेस्ट विथ यू ना अजिबात नाही. ते एक शेवटचो प्रश्न की तूं इतलें घडत आयलें म्हणजे एक बायल म्हणून आयच्या बायलांक कितें सांगन दिसता तुका म्हणजे कशें आमी बॅलन्स करप किंवा खंयचें मेंटली फिजिकल खावप कितें सांगन दिसता ह्या नवरात्राच्या बरें अशें शुभ मुहूर्त मी नाही असं म्हणजे सी आय डोंट फील दॅट आय एम अ राईट पर्सन टू ॲडवायज एनीवन यू नो बिकॉज म्हाका अशें दिसता आय हॅव नॉट रीच दॅट स्टेट ऑफ ॲडवायजींग एनीवन ॲट दीस पॉयंट पण एक आय डोंट नो आय कॅनॉट हांव खरें सांगता कित्याक म्हाका अशें दिसता की ना हांव अजून इतलें तितलें व्हडलें जावना शिकतात. if you feel that some of my traits are something which you like, if you feel that I being at certain place I can help you, a lady, then they can reach out to me anytime. कळ्ळें समज म्हजे कडेन अशें कितें आसा की that I can help you out in any sense or if I can whatever experiences which I have, if I can direct you, I am there to extend a hand, but the journey has to be yours. I will not advise. You have to. न्ही हांव तुजे कडेन खूब गोश्टी शिकपा सारक्यो आसा आनी त्यो आमी शिकता खूब तशे प्रोग्राम आसता कितें आसता हांव वता आनी हांव तें पटकन भायर सरता तुका कळटा की हे प्रोग्राम ज्योती गेला पूण तें जेवण घेना सन गेला सो तुज्या तकलेन तें इतलें आसन तें येता आनी नाही त्याच्यात तेच सांगते काय असतं माहिती आहे what I go through. For example, everyone has to get into deep inside and feel अरे माझे पाय दुखतात तिचे पण पाय दुखत असतील ना अरे मी जेवली नाही हे जेवले का कसं आहे सगळ्यात पहिली you have to see what you feel. See, emotions are same, right? Everyone faces the same emotions. Yes. They are not different. कळ्ळें समज म्हाका ते फील जाता जाल्यार ते दुसऱ्याकूय हांव धांक भायर सरता जाल्यार हांव केन्ना ताकाय दुखता म्हणजे हे आसता आतां आमी घरी गेल्यानंतर जेवण करपा जाय म्हाका आतां हें करपा जाय अगो बाय तुवें जेवण केलां गो काय तुका कितें जाय नाजाल्यार तुका समज घरा वचून जेवण करपाचें जाल्यार तूं जेव you know see you have to put yourself into that person's shoes and then you will understand you will go with the flow. सामकें बिजी शेड्युलान एक टायम म्हणटा तो सामको तुमी असो ओडून हाडून तुमी हांगा आयले खूब इच्छा आशिल्ली तुमची मुलाखत घेवपा खातीर तुमी आयले सगळ्याच्या वतीन तुका देव बरें करूं. Thank you very much for